Hi. Hi. Say hi. Say hi. ही ऑर्डर असा आणि व्हडली ऑर्डर असा ही पळय ही दिसता आसतली न्हू पळय ही बी तीच ऑर्डरीचीच करून दवरल्या आणि ही पळय आनी ऑर्डर आहा ती करता थोडीशी उरल्या आनी करपाची आवाज दिता आवाज दिता तुमका बाबा से हाय पप्पू ते मातशें आहा बरें ओगी हा खेळता तितलो म्हणसो मातशें कोत्ता हांव आवाज दिता पळय व्हॉट हॅपन रे किट्टू इतली केल्या आनी उरल्या 20 जाय आनी पळयता कितले जाल्या ती 19 एक जाय एकू केल्ले हा पळय हे भाशेन जाय ते आनी पळय ही बी जाय एक सॅम्पला लागून केल्ले दाखोवपाक किट्टू ओय किट्टू से हाय बाबा से हाय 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 हे सॅम्पला केल्ले आनी पळय आनी ही उरल्या 20 करपाची मागीर सगळे वांगडा दाखयतले करून आनी एक बास्केट बी उरल्या करपाची ती बी वांगडा दाखयतले पळय आवाज कोत्ता ही जाल्या ही पेर जाय आसली तांकां ही पेर केल्या 2 केल्या आनी हे पळय एक केला ही बी पेर जाय खंय सगळे सारखे मागीर दाखयतले लास्ट एंडिंगाक जेन्ना पॅक कोत्ता तेन्ना ओके हॅलो एवरीवन सो आतां मेळटा तुमकां आनी म्हजी ऑर्डर जी आयिल्ली म्हाका ती कंप्लीट जाली आनी मातशें चड व्हडली ऑर्डर येयल्ली म्हाका आनी बरें दिसता की ऑर्डर येता तेन्ना काम म्हणून न्हू करपाक म्हाका लायक फ्लावर्स करपाक आनी टायम मेळटा ते भाशेन हांव करून काडटा बेबी बी मातशें खेळता न्हू तेन्ना हांव करता से हाय से हाय से हाय आ पळय हे मातशें कोत्ता मस्ती धाकटी हा न्हू पळय कितें ना कितें दिवपा पडटा ताका मागीर मातशें बिजी जावपाक आनी ओके स्टार्ट करुया ही पळय ही जी ऑर्डर येयल्या ही 2 आसा पेर ही पळय पायप क्लिनराची ही 2 आसा लायट पिंक आनी ही पळय रानी पिंकाची हिवूय बी 2 आसा पेर ही पेर एक करपाक लायिल्ली तेणी ही मातशें वारो लागलो न्हू म्हण मिन्स फॅनाचे सकयल दवरली न्हू अशी हालता ती मागीर मिन्स अशी कितें वारो लागलो कितें जालें अशें जाल्यार हालता ओय ओके पळय ही एक ऑर्डर म्हळ्यार एकट्याचीच ही
केली, सगळी ऑर्डर कंप्लीट झाली. आणि दाखवता बास्केट. ही पळय, ही आणि बरी क्यूटशी दिसता न्हू. हे पळय, हो म्हाका तेणी फोटो धाडलो, म्हळ्यार तेका जाय तशे. सो हे हांवें पायप क्लिनराची केल्या आणि ही रिबनाची केल्या. ओके, ही रिबनाची जी व्हाईट आसा ती, आणि पायप क्लिनराची. सो हांवें चिंतलें की तुमकांय बी दाखोवया म्हूण. ओके, आणि पळय आसा दाखयता. हे पळय, ह्यो बी त्याच कस्टमराची सेम ऑर्डर. आणि हे पळय, मातशें भिरांत दिसता. हे मातशें मस्ती करता न्हू, मातशें घडी घडी पळोवपा पडटा तेका. रे किट्टू, बाबा से हाय मरे. डोंट पुट इन देयर, डोंट पुट इन युअर माउथ, नो. हे पळय, इवय बी मातशें टायम मेळना म्हाका व्हिडिओ काडून, सो आतां काडटा. कित्याक हें आपलें मातशें आसा. ओके, नाजाल्यार रडत रावता बेडार ना जाल्यार. ओके, ही आसा आनीकूय बी आसा, दाखयता. आणि हे पळय, ही टोटल 20 आसा. हे पळय, ते तेणी म्हाका सांगलें, तेका जाय तितली केल्या हांवें, कित्याक तेणी म्हाका सांगलें की 20 कर म्हूण. ओके, सो हांवें 20 केल्या. आणि हे पळय असो केला. सो मागीर तें डिसायड करतलें कितें. तेकाय सांगलें जाय तशें स्प्रेड कर म्हणून, मागीर जाय जाल्यार. ओके, आणि पळय इतली ऑर्डर जी आसा ती आतां म्हाका वांगडा घेवपा जाय. हेका घेवया म्हणलें, कित्याक मस्ती करता. नल्ले, नल्ले. बाबू तो बाबू. पळय, हे पळय, ह्यो मस्ती तेज्यो. हे पळय, हे पळय, टेक टेक. स्पेशल थँक यू लुइजाक, कित्याक ही व्हडली ऑर्डर दिली तेणी म्हाका. आणि ओके, आनी एक कितें सांगूंक सोदतालें की हांव आतां ऑर्डर घेवपाक स्टार्ट केल्या. ह्यो ऑर्डर म्हज्यो WhatsApp साकून ऑर्डर मेवल्या म्हाका आतां. सो आतां हांव युट्यूबार घालपाक स्टार्ट केला, आनी हांव ऑर्डर घेवपाक स्टार्टूय बी केल्या. सो तुमकां कोणाकूय जाय, जावं ते बुके, केन्ना कोणाक गिफ्ट दिवपाक, कोणाकूय गिफ्ट दिवपाक, वो कितें वेडिंग एनिवर्सरी कितें आसता न्हू कोणाचें, तुमच्यान ऑर्डर दिवपाक तुमकां जर लायक जाल्या म्हजी फुलां म्हणजे म्हजी फ्लावर्स, जाल्यार तुमच्यान दिवपाक जाता. आनी पूण मातशें पळय, पूण मातशें बेगीन दिया. सी, कित्याक आतां बेबी बी आसा न्हू, सो म्हाका मातशें टायम मेवपाक जाय. पूण हांव ट्राय करतलें बेगीनूच करपाक, आनी जातलें बी बेगीन, कित्याक तेका घेवपाक सगळें आसा. मिन्स मामा आसा, सो तेका घेवपाक सगळीं आसा. आनी म्हजो मिस्टर बी आसा, आनी मामा बी आसा. सो केन्ना निशासीस एलिसीस येता, तिवूय बी घेता. तेन्ना मातशें हांव म्हजें काम करून काडटा, जें कितें आसा तें. आनी हय, आनी कोणाक सारकें बेगी फास्ट जाय, मिन्स 1-2 दिसान जाय जाल्यार एक्स्ट्रा चार्ज आसतले. आनी तुमकां जाय जाल्यार कोणाकूय लायक जाला, हांव आतां एक फूल व्हिडिओ घालतलें मागीर,
कोणाकूय लायक जाला फ्लाज मुजी, सो ते म्हाका DM केल्या जाता इंस्टाचेर. हांव म्हजी इंस्टा ID घालता थंय, डिस्क्रिप्शनान घालता. कोणाकूय जाय कलर तुमकां जाय तसो करूंक जाता. तुम्ही डिसायड करा तुमकां खंयचो कलर जाय तो. आनी फ्लाज मुजी तो इंस्टाचेर हांव घालतलें, सो तुमी थंय पळोवपा जाता आनी थंय साकून म्हाका ऑर्डर दिवपाक जाता. ओके, व्हिडिओ लायक जालो जाल्यार शेअर करा, सबस्क्राईब करा विसरू नाका. सो म्हजो व्हिडिओ एंड करता आनी मेळता नेक्स्ट व्हिडिओन. सो टिल देन बाय.